क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तां कार्मेल रेडियन्सी यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी आचारसितावो सद्या काळाचो 21वो आयतार आनी ह्या आयतारा आमकां आसा वांजेल माथेवाचो 16वो अध्यायी 13व्या वळीतावन 20व्या वळी म्हणसर. आनी हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा जेजून विचारचें एक सवाल, लोक म्हजे विशयांत कितें सांगता गे म्हूण. जेजू सेजारिया फिलिप्पाय म्हणल्या जाग्यार आसलो आनी हो जागो जुदेयाच्या भायर म्हण सांगल्यार ती एक जंतिलांचो जागो आनी तें एक शहर जावन आसलें आनी तें पान म्हणल्या देवाक ते आराधन करताले. थंय एक ग्रोट्टो आसलो आनी त्या ग्रोट्ट्यांत तांचें टेंपल आसलें आनी थंयसर आराधन करताले. आनी तितलें मात्र न्ही, थंय जायत्या महान व्यक्तींचे इमाजी आसल्यो, रोमागारांच्या महान व्यक्तींच्यो इमाजी. आनी ह्या जंतील जाग्यार जेजू तांकां एक सवाल विचारता, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा गे म्हणून. आनी तो वळ थंयसर ताका जवाबी मेळटात आपोस्तला मुखांत्र. थोडे म्हणटात तूं जुआंव बाप्तिस्त, आनी थोडे म्हणटात तूं एलियास प्रवादी, आनी थोडे म्हणटात तूं जेरेमिया प्रवादी म्हणून. आनी तो वळ जेजू तांकां एक सवाल विचारता आनी हें एक विशेश सवाल, तुमी हांव कोण म्हूण चिंतात, तुमी हांव कोण म्हूण सांगतात. आनी तो वळ पेद्रू एका स्परा उडोवन पडिल्ल्या बरी म्हणटा, तूं जावन आसाय देवाचो पूत सोडवणदार. भाव भयणीनो, आमी ह्या वांजेलाचेर नियाळ करता आसतना हांगासर एक विशेश गजाल आमी मोतीन दवरूंक जाय. जेजू तक्षणांच पेद्रूक कितें सांगता, मासा रक्तान हें तुका सांगूंक ना, देवाच्या स्पिरितान तुका कळीत केला म्हणटा. म्हणटस आमचें थंय देवाचो स्पिरीट आसा आनी ह्या स्पिरिताच्या बोळान, कित्याक आमी जावन आसा देवाची तेंपलां, बाप्तिस्म मेळिल्ले आमी जावन आसा देवाची तेंपलां. आनी त्या देखून सांब पावलो पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायाच्या 16व्या वळेंत आनी तशेंच पयल्या कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 6व्या अध्यायाच्या 19व्या वळेंत सांब पेद्रू कितें सांगता, तुमी जावन आसात देवाचीं तेंपलां म्हूण. म्हळ्यार देव आमचे थंय वस्ती करता. आनी जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां भोवूच महान महत्वाचीं जावन आसात. कित्याक जेजू कितें सांगता, रक्ता मासान तुका हें कळीत केल्लें न्ही, देवाच्या स्पिरितान तुका हें कळीत केल्लें. आमी जर तर उत्पत्ती ग्रंथाक गेले थंय उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां पयल्या अध्यायांत 20 आनी 7व्या वळींत आयकूंक मेळटा, देवान आमकां ताच्या सारक्यासो जावन रचला. म्हणटच आमचे थंय देवाचो स्पिरीट आसा आनी त्या स्पिरिता मुखांत्र आमी बावार्थांत बरोवन आसा. जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू आमचो मेसाया म्हणून आमी वळखता. तर त्या बावार्थां मुखांत्र आमी वळखता, देवाच्या स्पिरिता मुखांत्र आमी वळखता. तर आयच्या दिसा आमकां नियाळाक आशिल्ल्या वांजेला मुखांत्र कसलें लिसांव मेळटा म्हणलें तें एक आमी चिंतून पळोवंक जाय. आनी हें लिसांव जावन आसा बावार्थाचें. आनी जेजू सेजारिया फिलिप्पाय, जुदेयांत न्ही, जेरुसलेमांत न्ही, गालिलेयांत न्ही, सेजारिया फिलिप्पाय म्हण सांगल्यार त्या इस्रायल लोकांच्या भायल्या एका शारांत, रोमागारांच्या शारांत, व्यवहार आनी बिझनेस जावचे त्या शारांत जेजू हें सवाल विचारता, लोक आपूण कोण गे म्हणून. तर आमकां जेजू कोण, आमकां जेजू कोण, जेजू आमकां कोण जावंक जाय. आमी जायते फावटी आमच्या समाजान ते उलयता. थोडे म्हणटात जेजू एक प्रवादी, जेजू एक अजाप करचो मनीस, जेजू एक मिस्त्री, आनी जेजू एक वैज, आनी जेजून जायत्या जाणांक गूण केले, जायत्या जाणांक बरें केलें, तो एक बरो मनीस. वय आमच्या भारत संस्कृतींत आमी म्हणचे तशेंच आमच्या समाजांत ती जेजू वळखूनचो जायते लोक. हांव जायत्या हिंदुवांच्या घराक गेल्ल्या वेळार, हिंदुवांच्या घराक भेट दिल्ल्या वेळार थंयसर जेजूची एक इमाज नाट्यार जेजूचें एक पिंतूर हांवें पळयल्लें आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार ते कितें चिंतात, जेजू एक बरो मनीस, जेजू एक भगवन मनीस, जेजू एक भागी मनीस, सांत भक्त. पूण आमकां जेजू कोण,
पळय सांग पेद्रूची उतरां आमची जावंक जाय. तूं जावन आसाय देवाचो पूत ह्या संवसाराक येवचो तो सोडवणदार. हें चिंतप आमच्या मतीन दवरल्यार आमचो भावार्थ आंतरीकपणी घट जाता आनी आमच्या जिवितांत जें कितें आमी करता तें जेजूच्या नांवान करूंक आमी प्रयत्न करता. आनी हातूंत आमचो भावार्थ वाडटा आनी सडटा मात्र न्हय, आमी भावार्था काल आमच्या जिणेची हर एक गणितां मांडून हाडटा आनी ह्या गणितांचेर प्रभाव घालूंक शकता, कित्याक जेजूचो स्पिरीट आमचें थंय आसा म्हणलें तें आमकां खचीत जाता. सांग पेद्रून सांगिल्लीं तें उतरां आमी जावन आसा देवाचीं तेंपलां आनी अशें आमी आमचो भावार्थ जियोंक प्रयत्न करूंक जाय. हांगासर पळय जेजू उपरांत कितें सांगता, उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकय सांगनाये म्हणून आपल्या शिसांक कठीण ताकीद ताणें दिल्ली. कित्याक जेजूचें मिसांव आखेर जावन नासलें. जेजून हाचे पयलें कितें सांगलें, आपूण जेरुजलेमाक वेतलो आनी थंयसर म्हाका दग दितले, म्हाका कुरसायतले आनी तिसऱ्या दिसा आपूण जिवन जातलो. हें गणीत जिवंतपणाचें गणीत जाता म्हणसर ताणें ताकीद दिल्ली आपोस्तलांक हें कोणाकच तुमी सांगूंक नजो म्हणून. कित्याक लोकांनी जेजूच्या जिविता मुखांतरच ताका वळखोंक जाय. हेरांनी सांगलें म्हणून वळखोवचें न्हय. बगार आपल्या जिविताच्या अणभोगा मुखांतर आमी जेजू आमचो सोडवणदार म्हणून वळखल्यार ताका चड महत्व आसा आनी ताका चड बोळ आसा आनी ताका चड जडाय आसा. हें आमी समजून घेतल्यार मोगळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ दंडोळोवंक साध्य ना. पळय आमच्या जिवितांत आमी पळयता आमच्या थोड्या समाजींत हांव थोडे फावटी थोडी वर्सां गोंयांत आशिल्लो आनी ह्या संदर्भार हांवें जायत्या जाणांक पळयलां तांणी हिंदुवांच्या तेंपलाक वचून थंयसर तांच्या देवाची पुजा करची. क्रिस्तांव लोक इगर्जेक येवचो लोक पूण तांणी हिंदुवांच्या तेंपलाक वचून देवाची पुजा करची. आनी आमी जाणां जायते फावटी अशें घडटा आमच्या समाजींत, मंगळूरच्या समाजींत अशें घडटा. माट मंत्रां आनी तशेंच देवळाकचें तांचे कुंकुमा आनी तसले संगती आमी मेतेर जावचें तें सारकेंच न्हय. कित्याक जेजू जर तर आमचो देवाचो पूत आमकां सोडवण दिवंक आयला तर जेजू मुखांतर मात्र आमकां सोडवण जोडयेत, जेजू मुखांतर मात्र आमकां साल्वासांव मेळटा म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. त्या देखून आयच्या दिसा आमी ह्या वांजेलाचेर नदर मारता आसतना आमकां एक सत सुस्तोंक जाय. कित्याक जेजू म्हणची तीं उतरां हांव तुका सांगता, पेद्रूक तो सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. पळया 2000 वर्सां जालीं जाल्यार पाताळाच्या दारवट्यांनी ताचेर जैत व्हरूंक सोकोंक ना. आनी आमी जाणां जेजून दिल्लें तें उतर सांग पेद्रू अस्कत जावन आसलो. ताणें 3 फावटी जेजूक नेगार केलो. ताची अस्कतकाय जेजूच्या आमी पळयता ताची अस्कतकाय जायते फावटी जेजू संगीत आसतना ती व्यक्त जाल्या. पूण हें खडप खंयतावन आयलें, हें खडप देवाचो स्पिरीट आमच्या काळजांत आसचो. म्हणटच आमकां सुस्तोंक जाय हर एक दीस आमच्या मागण्या मुखांतर, साक्रामेंता मुखांतर, आमच्या दिसपडट्या जिविता मुखांतर, आमी वाचच्या पवित्र पुस्तका मुखांतर, नियाळकर्त्या मुखांतर आमी जाणा जावंक जाय. कित्याक देवाचो स्पिरीट आमचे थंय आसा आनी ह्या स्पिरिताच्या प्रेरणा खाला आमी जियेल्या तर आमचो भावार्थ खंडीत जावन दंडोळोवचो ना. आमी कशें पेद्रूक सांगिल्लें की ह्या खडपाचेर हांव म्हजी इगर्ज बांदतलो, तशेंच आमचें काळीज, आमचो स्पिरीट, आमचो आत्मो जावंक जाय खडप आनी हाचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. आनी होच जावन आसा संदेश आयच्या ह्या 21व्या आयतारा लितुर्जी आमकां दाखोवन दिता. आमी जियोंक जाय जेजूक पातयेवन, जेजूचेर पातयेवन आनी जेजूच जावन आसा देवाचो पूत आमचो सोडवणदार म्हणलें तें आमी आमच्या
जिवितांत घट्ट धरून आमचें जिवीत आमी जियोंक शिकचें. आमेन.